तुमकां सगल्यांक ह्या मिसांत माई मोगाचो येवकार. आयज आमची फातिमा सायबिणीचें 5वें नोवेन आनी आयज के भाशेन आमी आलेडियो फातिमाचे समुदायाचे सगल्यांक के भाशेन बाबा भयणी पासत आमी मागता. के भाशेन आमी मागता बरें भलायकी पासत एस्कॉलिटो के भाशेन हो आमचो भाव अजून हॉस्पिटलान आसा, कोविडाक झुजता. देवान के भाशेन ताका पेकोणी फावो करूंक आनी तशीच ह्या आमच्या आलेडिया फातिमाच्या समुदायाच्या सगल्यांक भावा भयणीक देवाची बळ आनी शक्ती तांकां बरी करून जे कोण ह्या पिडेंतल्यान मेकळे जाल्यात देवाक आमी आर्गांव दिता आनी के भाशेन हेरांक सगल्यांक आमकां के भाशेन देवाची कृपा आनी भलायकी सगल्यांक मागुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, तेल जशें एक पोंटी पेटोवन दवरता तसोच मोग आमचे क्रिस्तावीपणाचे जिवीत जोळटे सांबाळटा. पेटयलोली पोंटी काळोख नोपयत करून कुशालकाय हाडटा. तसोच मोग वायटाचेर जोयत व्हरूंक बरेपणाचो उजवाड सगल्याचेर फांकयता. आयच्या सेवा धर्माचो विशय शापाय शामाय कुटुंबांत अणभवी राखणदार. आमच्या जिवितांत आमच्या शापाय आनी शामाय आमकां भुरग्यांक एक पेटलोली पोंटी कशी ती आमकां जावन आसा. भाग्यवंत जोकी आनी आना जेजूची शापाय आनी शामाय आसली. दुबावा वेरेंत जेजूक तांचो जायतो मोग मेळ्ळो. तर ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना आमच्या शापाय आनी शामाय पासत मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, पेटलोली पोंटी आमी एकामेकाक उजवाड आमी दिता आनी ही पेटलोली पोंटी आमच्या जिवितांत सदांच एक खुशालकाय हाडटा. दुबावेरीत आमच्या जिवितांत जायती एक पेटलोली पोंटी कशी जावन आसात. पूण अदीक करून आयच्या दिसाक आमची शापाय शामाय आमच्या जिवितांत हीच भावाटाची पोंटी आमकां दिल्यात. मोगाची के भाशेन हें तेल आमचे पोंटीन तांच्यांनी घातलां. तर आयज के भाशेन तांचे पासतूय मागुया. जायती आमची जाणटी आसात, पिडेस्त आसात, शापाय शामा आसात, के भाशेन तांकां आयज आमची गरज. ह्या कोविडाक लागून जायती आमची जाणटी मरण गेल्यात. तांचोय उगडास सगल्यांचो आमी करुया आनी के भाशेन आमचे शापाय शामाय जे आमच्या घरांत आसा तांचो बरो कुयदाद आनी मोग करुया. आनी ह्या पवित्र मिसाची बलिदान आमी के भाशेन देवा मुखार कालत्या कालसांत आमी वांटो घेतना केले चुकीचे देवा लागीं बोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडां उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पदकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Sumia, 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 kagloko. Sumia, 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 kagloko.
Somia, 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 kaglot ko. Somia, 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 kaglot ko. प्रार्थूया. काकुत्सरा देवा, आमी भोव वसोक्त भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसाक तुज्या पुताची आवयचो उगडास करतना तिची विणवणेन आमचे असोक्तकायेन आमकां बोल दी म्हूण आनी आमचे खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पळयतात्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजो चलयता सासणाच्या सासणा. Amen. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. आतां नांव वसत्या मनशाक आनी पिडके फाटल्यान पिडका आमच्या पुर्वजांक वाखाणुया. हे मनीस दयाल उदार काळजाचे मनीस. तांच्या प्रमाणीक कोन्याचेर विसर पडूंक ना. तांचें दायज तांची सोस्ती लागीं तोगता आनी तांची गिरेस्तकाय तांच्या नाटुवांक पणटुवांक उरल्या. तांची सोसोत कोराराक थीर रावली आनी तशेंच तांकां लागून तांच्या भुरग्यांची भुरगीं तांची सोसोत सासणाक तोगतली आनी ताची मोहिमा पालोवून वेचिना. ताच्यो कुडी सवस्कायेन निकिपिल्यात आनी तांची नांवां पिडकेच्या पिडकेंत जिवीत आसात. सगल्यो पोरजा तांची जाणवाय पोरगोटल्या आनी सोबा तांची किर्ती गाजयतली. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब सोर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन. म्हणुया, सोर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन. तुजे सोस्तींतल्या एकल्या तुज्या पुताक तुज्या शिवासनार बसयतलो अशें सोर्वेस्पोरान सोपूत घेवन दाविदाक उतर दिल्लें उतर तो मोडचो ना. जबाब सोर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन. खरेंच सोर्वेस्पोरान सियोन शार विचून काडला. तेंच ताका जाय आपलें तिकान करूंक. हांव हांगा सदांकाल जियेतलो. हांगा म्हजें बिराड करूंक हांवें येवजिलां. जबाब सोर्वेस्पोर ताका दितलो ताचे बापाय दाविदाचें शिवासन. थंय दाविदाक बोलवून सोसोत हांव उपजयतलो आनी म्हजे मागलोल्याचो गरजो दिवो पेटोवन सांबाळटलो. ताच्या दुस्मानाक लोजेक घालतलो पूण ताचेर म्हजो मुकूट परजळटलो. जबाब सोर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन. Sorvesporaka zohizo, Sorvesporaka zohizo, Sorvesporaka zohizo, Sorvesporaka zohizo. Gesù Papa c'è potordu, tacia moga ci coborsa. Gesù caro tu swardu, amka Papa shek pavokye. Sorvesporaka zohizo, Sorvesporaka zohizo, Sorvesporaka zohizo.
Sorbes porak so Isu. Sorbes potum ce sove aso. Tom ce sobe aso. Zo pormone Jesu Christa ce shubotoma. Moima duka somia. मुजी आज्ञा ही जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमीय एकामेकाचो करात. कोण जोर आपल्या इश्टांक पासत आपलो जीव दिलो हाचे बरोस व्हड मोग कोणाक ना. म्हजी आज्ञा प्रमाणे तुमी चलशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें कोत्ता तें चाकर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेची आनी फळां दिवची, तोखता तसलीं फळां. अशें म्हजे नांवी बापा कडेन तुमी मागशात तितलेंय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचे शुभोत्तमाने Wakani duka Krista. बाबा भयणीनो, गेल्या 4 दिसांनी आमी वेगवेगळे आमची फामिलीचेर खेरीत भाशेन कॅरेक्टर्स आसात तांचेर आमी नियाळ करीत येयल्यात. पयले दिसाक आमी पागिवन सुजे आमच्या कुटुंबाचो नमुनो कसो आमी नियाळ केलो. दुसऱ्या दिसाक आमी खेरीत भाशेन नियाळ केलो पवित्र कुटुंबाची एक वाट जावन आसा पवित्र कुटुंब. आनी कशे भाशेन पवित्र कुटुंबांत आमी ह्या पवित्र कुटुंबाची तत्वां आनी मुल्यां घेवन जावं सस्निकाय, जावं बोगसणे, जावं समजीकाय, ही तत्वां घेवन आमी जिवंक. तिसऱ्या दिसाक आमी नियाळ केलो कुटुंब एक बरे क्रिस्तीन जिविताची आपोवणे, म्हणजे फॅमिली अ वे टू होलिनेस. कालच्या दिसाक आमी तरणाट्याचे जिविताचेर नियाळ केलो आनी आयज आमचे कुटुंबाचे एक मेन कॅरेक्टर आमचे फामिलीचे जावन आसा शापाय आनी शामाय. आमी तांचेर आयज खेत भाशेन नियाळ करतले. आनी येता त्या दिसांनी खेत भाशेन घोव आनी बायल ह्या समजिकायेचेर, ह्या संबंदाचेर नियाळ करतले. आनी निमाणो दीस आमी खेत भाशेन तेर्साचे मागणे हे कुटुंबाचें बोळ हाचेर आमी नियाळ करतले. तर चुकयनासतना खेत भाशेन ह्या दिसांनी हे नोवेनान तुमी भाग घेवचे, कित्याक हें देवाचें उतर खेरीत भाशेन जावन आसा आमचे जिवितांत एक बोळ. हे 9 दिसाचे नोविना बाबीनो आमी खेरीत भाशेन पाप साहेबाची अपोस्टोलीक लेटर, लॅटीन भाशेन अमोरिस लातिटिया, इंग्लीश भाशेन द जॉय ऑफ फॅमिली लव, ह्या पुस्तकांतल्यान आमी खेरीत भाशेन हे विशय आमी काडल्यात. आनी ऑल आर बेस्ड ऑन फॅमिली लायफ. हे अपोस्टोलीक लेटर 2016 पोप फ्रांसिसान खेरीत भाशेन बरयलेलें. आनी आतां 5 वर्सां उपरांत खेरीत भाशेन ह्या वरोस तो आमचे फामिली पासत ताणें भेटयलो. देखून ह्या वरोस कुटुंबाचेर आमी नियाळ करता.
मोगाल प्रियच्या बाबा भयणीनो, family is not a problem. They are first and foremost an opportunity. आमचो पोप फ्रांसीस आमकां म्हणटा, opportunity कित्याक? To show care, to be fair and to share. हे तीन वस्तू आमचे फॅमिलींत आमी सदांच करून गरजेचे. आनी देखून त्याच बाबतींत आयचो विशय शापाय शामाय कुटुंबांत अनुभवी राखणदार. मोगाल प्रियच्या बाबीनो, शापाय शामाय आमी दर एक कुटुंबांत आसा आमचे, आनी दर एक शापाय शामाय खेरीत भशेन एक नातें जोडलेलें आसा. जे भशेन घोव बायला मदें एक नातें आसा, भुरग्यां बापूय आवय मदें एक नातें आसा, तेच भशेन एक नातें शापाय आनी खेरीत भशेन शापाय शामाय आनी नात्रां सवें. हें नातें खेरीत भशेन एकदम गरजेचें. जायते फावटी आमकां अशें दिसता की आमचे शापाय शामाय जाणटी म्हूण. According to the developmental psychology, शापाय शामाय ही तांची पिराय खेरीत भशेन starts from above 55 onwards. Developmental psychology आमकां सांगतलें there are 9 stages of life, starting from birth till old age आमी म्हणटात ते भशेन. And so old age is also an most important stage of life, जे आमी म्हणटात, जी आमची शापाय शामाय त्या स्टेजीचेर पावल्यात. तर हो स्टेज जिवितांत सगल्यांक येता. आयज घडी हांव एक टोर्नाटो पाद्री कसो, पूण आनी थोड्या वर्सांनी आय ऑल्सो विल रीच दॅट स्टेज. तर फॉर एवरी फॅमिली मेंबर हें जिवीत 9 स्टेजीस ऑफ लायफ आमकां सगल्यांक वी हॅव टू गो थ्रू दी स्टेजीस ऑफ लायफ. आनी देखून आयचो विशय खेरीत भशेन शापाय शामायक भेटलेलो दीस आमी तांकां जाणटी कित्याक म्हणटात काय? जाणटी म्हणल्यार खेरीत भशेन कित्याक तांकां जाणवाय आसा जिविताची. जिविताचे सगळे एक्सपिरियन्स खेरीत भशेन तांच्यांनी घेतला. आनी देखून आमी तांकां खेरीत भशेन आमी म्हणटात की ती जाणार. आमच्या ह्या फिरगोचेन खेरीत भशेन जायती जाणटी आसात. आनी म्हयन्याच्या पयले शुक्राराक खेरीत भशेन तांकां कमी हांव दिवंक वेता. आनी सगळीं आमची जाणटी खेरीत भशेन आमच्या ह्या फॅमिलीन जे खेरीत भशेन आसात, ही घरची तांची बरी सांबाळ करतात, तांकां बरी कुयदाद तांची घेतात. जेवणा खावणे बाबतीन आनी हेर सगळें खेरीत भशेन बाबतीन ही आमची फॅमिली खेरीत भशेन जायती कुयदाद तांचो घेतात. आनी आमचे खेरीत भशेन कोट्यार असले जायते शापाय शामाय आसात जे जाणटी पिरायेर पावल्यात. आमची इंडियेन खेरीत भशेन जायती फॅमिलीन आसात जो ही शापाय शामायक तांचे लागीं कुयदाद तांचो करूंक जायना, देखून तांकां आजिलीन घालतात. वॉट वी कॉल एज एन सेकंड ओल्ड एज होम. आनी देखून हे ओल्ड एज होमान खेरीत भशेन तांकां घालून थंय तांचो परामर्श करतात. पूण आमच्या ह्या फिरगोजेंत जायती जाणटी आमच्या घरांती आसात. जायती शापाय शामाय खेरीत भशेन आपल्या नात्रां सवेंक आसात, एकठांयची येतात, विच इज वन ऑफ द मोस्ट वंडरफूल अँड ब्युटिफूल थिंग्स इन अ फॅमिली. आमच्यान जावंक सांगूंक जाता शापाय शामायक आमी ओल्ड एज होमान घालुया आनी आमी गो बायल आनी भुरगीं हॅपी लायफ जिवुया. नो, पोप फ्रांसीस आपल्या पुस्तकांत सांगता, जेन्ना आमी आमचे शापाय शामाक पयस करता तेन्ना वी आर डिस्ट्रॉयींग अँड ब्रिंगींग व्हायरस इन आवर फॅमिली. वी आर डिस्ट्रॉयींग अँड ब्रिंगींग व्हायरस इन आवर फॅमिली. खऱ्यानीच आयज कोवीड एक व्हायरस कसो आमच्या फॅमिलींत आसा. सगळ्या जाग्यार आयज बाबूनो कोवीड म्हणल्यारूच लोक भियेतात. म्हणजे कोवीड आमचो जीव काडटलो भशेन आनी आमकां खेर भशेन मरणाक उडयतलो. पूण देवाची भिरांत आमकां कोणाकूच ना.
पूण इतलो भिरांत की कोविडाक आसा तितलो देवाक ना. कित्याक काय आमचो भावाट उणो जाला देवाचेर. कोविड खऱ्यांनीच आमकां खेरीत भाशेन मारून उडयतले. देव ही इज नॉट इन कंट्रोल. ही इज नॉट द गार्डियन ऑफ अ फॅमिली. शुअर ही इज द गार्डियन ऑफ अ फॅमिली. आनी तो आमकां निमाणे पर्यंत आमचो राखणदार कसो आमकां सांबाळटलो. आनी देखून खेरीत भाशेन आमी जाणो जावपाक जाय देर इज अ गॉड हू इज इन कंट्रोल. पूण जेन्ना आमी आमची फामील डिस्ट्रॉय करतात, जेन्ना आमी देवाची आज्ञा एकामेकाचो मोग करात ती मोडटात, बेपरवा करतात आमी शापाय शामायची आमची जाणट्यांची, खऱ्यांनीच असले वायरस आमचे फामिलींक लागतले. कित्याक आमी देवाची आज्ञा मोडटात. हांव नको कोविड-19 इबोला हे वायरस आमी कितें भाशेन अनुभवला आतां. कित्याक हे वायरस? कितें तरी आमी मनीस थंय चुकला. आनी आयज म्हाका अशें दिसता जेन्ना आमी मनशाक भिकोयतले तेन्ना असले वायरस आमकां खऱ्यांनीच खातले. कित्याक देव आमकां सांगता आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. बाबा भयणीनो, द ट्रूथ इज for the last 2 years in Koto, in Our Lady of Fatima Church, we have not had even one death of COVID. जायते फिरगोजीनी कोविडाक लागून जायती जाणां मरून गेल्यात. But in our church, till today, I don't know what about tomorrow, but till today, we have not had one single death of COVID. Why? Because in our families, we love one another. Be it the young, be it the old, be it the senior citizen. This is God's commandment. Love one another. And when you love one another sincerely and truly, God will love and protect us. म्हज्या मोगाल भावा भयणीनो, शापाय आनी शामाय कुटुंबांत अणभवी राखणदार. म्हजी शामाय, she died at the age of 65. म्हणजे फॅमिलींत आमी केरीत भाशेन 4 जाणां, तेग भाव आनी एक भयण. हांव व्हडलो सगल्यांतलो. म्हाका म्हजे मामीन, हांव जेन्ना ल्हान आसतना 1 वर्साचो सुमार, म्हजे मामीन म्हाका म्हज्या शामायच्या हातान दिल्लो. आनी म्हजी शामायन म्हाका ती बॉम्बे आसताली. She took care of me in Bombay for almost 8 years. 8 years. तिणेन म्हाका शिकयलें, तिणेन म्हाका वाडयलें. मामीची उणेपण म्हज्या जिवितांत केन्नाच तिणेन म्हाका दाखोवंक ना. She was everything to me. My protector, my friend, my love. And today her memories are still in my heart. Because तिणेन म्हाका म्हज्या जिवितांत म्हजो सांबाळ केलो. दुबावेरीत आमकां सगळ्याक आमच्या जिवितांत आमची शापाय शामायन एटलीस्ट आमकां बेसांव दिलात. पूण तांची बेसांवां जावन आसा देवाचें. बिकॉज दे आर लायक गॉड. देयर फेस, देयर हार्ट इज लायक गॉड बिकॉज दे हॅव गॉड्स लव. दे हॅव एक्सपिरियन्स्ड. राखणदार म्हणल्यार मनीस जो अनुभवान बोल्लोलो, ताचें जिवीत अनुभवांत. आमची शापाय शामाय जायत गोडी ते चड शिकलेले नात, केन्नाच पुस्तक वाचूंक ना. आमी फकत तांकां पयलें जावं कांदे सोलतात, बोटाट काततात, तितलेंच आमी पळय आसतलें. जावं शेतांनी भाजी रोयतात तितलें. पूण तातूंतल्यान तांकां जाणवाय जिविताची आसा. आनी हेच जाणवाय ताणें आमकां शिकयलां. आयज आमी भुरगीं तरणाटी शिकता तितलें. कितें आमचे जिवितांत आसा काय? हें शिकप पुस्तकांत आमी, इट इज ओन्ली अ कॉपी. पूण खऱ्यांनी आमची जिवितांत जे आमकां कोण शिकयतले ते जावन आसा आमचे राखणदार, आमची शापाय शामाय. पूण वी ट्रीट देम एज ओल्ड पीपल. नाका आमकां ती. तांकां कोनशान घालुया, तांकां सोडुया, एक सुरे तांकां दवरुया. दिस इज द ग्रेट वायस, अ ग्रेट
पॅन्डेमीक जेन्ना आमी आमचे फॅमिलीन असलें वायट आमच्या जाणट्या सभेन करतात. पूण आमचे कोट्यार आय एम व्हेरी प्रावड, सगळीं आमी आमची जाणटीची बरी परामर्श करतात. आनी हेच देवाची आज्ञा. आयची शुभोतन आमी आयकलां, एकामेकाचो मोग करपाचो म्हणल्यार आमच्या घरांत आसल्या तांचो मोग करचो. दॅट इज ट्रू लव, दॅट इज ट्रू फ्रेंडशीप. ह्या मिसांत मागुया बाबा भयणीनो, आमचे शापाय सामायक कसलेंच वायट आमी करची न्हय. दे आर आ ब्लड. आयज म्हजी शापाय ना, पूण तेजी रगत म्हज्या जिवितांत आसा. आनी जें कितें हांव आयज आसा म्हणजे शापायन शामायच्या बेसांवा वरवीं. लेट अस लर्न दॅट इन एवरी फॅमिली टुडे वी नीड लव. दुबावेरीत हो व्हायरस आमकां मारून उडोवचो ना, जरी आमी देवाक चेर आमचो भावाट आसा. आमच्या शापाय शामायनी खेरीत भशेन जायतीं वर्सां काडल्यात, पूण तांच्या जिवितांत दे हॅव ऑलवेज बीन सक्सेसफूल बिकॉज दे ट्रस्टेड इन गॉड. म्हज्या बाबा भयणीनो, विन्स्टन चर्चिल युनायटेड किंगडमाचो प्रायम मिनिस्टर केन्ना जालो तुमी जाणात? तांचे जाणटेर पिरायेर एट द एज ऑफ 81. आमचो फॉर्मर प्रेसिडेंट अब्दुल कलाम, he became president at the age of 71. पोप फ्रांसीस आतांचो अजून आमचे धर्म गुरू कसो एट द एज ऑफ 84 तो आपली खेरीत भाशेन अधिकार आनी फुडारीपण चलयता. महात्मा गांधी brought freedom to our country at the age of 83. ही जाणटी जी आसात बाबणीनो, तांकां एज लागना, कित्याक तांचे जिवितांत तेच न्हय शिकून व्हड जाल्यात, पूण तांचे जिवितांतल्या अनुभवांतल्यान के भशेन ताणें आपलें जिवीत राखणदार कसो आमकां दाखयलात. आमची शापाय शामाय हे आमकां आजून पर्यंत दितात, पूण आमी घेता काय? तांकां मानन आनी रेस्पेक्ट लेखता काय? बाबणीनो, दे आर द फेस ऑफ गॉड. Let us learn to love the face of God in one another. Amen. हात जोडून ह्या वेळार आमचे शापाय शामाय पासत आमी मागुया. जिवितांत जायते त्याग कोस तांच्यांनी सोंसले. ह्या वेळार तांकां सगल्यांक बरी भलायकी फावो कर म्हूण जेजू लागीं थोडी आमची मागणी भेटुया. आमच्या पवित्र सोबीच्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या आनी जेजूच्या अणभवान दिसान दीस ग्रेस जावं क्रिस्ती पोरजेक होच त्रिएक देवाचो अणभव वाटूंक पवित्र आत्म्याचें बोल मागुया. Dunia Deva, Hai Kamso Talo, Bukti Ponahan Mata Molo. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आनी देश कारबार चलयतल्यांनी जाणट्यांक तशेंच उत्तर पिरायेच्या लोकांक बऱ्यो सवलत्यो काडून तांकां त्यो पावता तश्यो करूंक देवाचो आदार तांकां मागुया. Dunia Deva, Hai Kamso Talo, Bukti Ponahan Mata Molo. आमच्या घरांत आसलोल्या वडिलांनी आमकां भावाताची वळख दिल्या. तेच बरोबर तांणी आमची जबाबदारेन सेवा केल्या. आतां ती म्हातारी जाल्यात. ह्या वेळार तांचे ताय आमी सोंसणीकायेन वागूंक ताची मोगान सेवा करूंक आमकां आयते कालीज मोन बापा लागीं मागुया.
आमचो ताळो मुक्तिपणांत माता मोलो. जायत्या गोरब्यांनी भुरगीं नात्रां आसुनूय शापाय शामाय एकसुरी जियेतात आनी कश्टवतात. असल्या एकसूरपणान तांकां एकली साडिना जावंक पूण तांकां सांगात दिवन आनी तांचो सांबाळ करूंक तांच्या भुरग्यांक आनी नातरांक हुस्क्याचें मोन बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तिपणांत माता मोलो. मोगालो जेजू, आमची भुरग्यांची मागणी तुजे मुखार दवरल्यात. तूं आमचो राखणदार, तूंच आमचो रचना. हे मागणी तुका मानता तसलें जावंक आनी आमकां तें सगळें फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. C1. आमचे तोंडां उबारून सर्वेस पौराक पेटोवया. आमचे दोळे उबारून देवा वावरो पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोवया. ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोगो गोपोवया. दोनया तुझ्याच बरेपणान आटा उड्या सोऱ्या दाना जातली रोखडीच जाता आमकां. जिवीत दिवपी गाणा पिवणा आमचे तोंडां उबारून सर्वेस पौराक पेटोवया. आमचे दोळे उबारून देवा वावरो पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोवया. ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोगो गोपोवया. म्हजे भाव भयणो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागुया. हे हें तुमच्या तुमच्या हातांतलें हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयची भोक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेचे आदारान आमचीच तुका मानता तसलीं बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी तें सर्वेस्पोरांत पातता. सर्वेस्पर आमच्या देवा कडेन वासुया. ओय वशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काले आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायदेचो. पूण नदी करून ह्या उत्तम काळांत तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणी वाडत्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोळी. ताचे वरवीं एक नवो काल उदेलो. पातकाचो लांब येवंक सोंपलो. इबाडलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सपूर्णायक पावलो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीचो सौर दोलबार निरोंतरी उत्साहता तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सवेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोल्या तुज्याच वैभवान. ओ सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. ओ सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपले खोशेन कॉस्ट मारून सोबेची आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर मुंची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी हातली पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कोराचें रगत पातकाचें बोगसणे मेलच्याक तुमचें पसत आनी समेज मनशा पसत ते वारोवतले हें म्हज्या उगडासात करात Bavataco good por good to ya. Sumia Jesu, ame vovundo kauta, ane ye kasetle pingeda, title bauti, tu voi bovan Jesu, tu je moron por golda. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी बक्षीपणी नुग्रास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलो देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पर आखे पितुमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलीप नेवरी आमच्या गवळी बापांनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्या ती आमची बा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्ट गोतीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळसलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता के भशेन ह्या मिसांत हाजी जाल्यार सगळें पसत तुमच्या कुटुंबा पसत तुमकां सगल्यांक के भशेन बरी भलायकी जेजूची आमी खेरीत भशेन मागता तुमचे पिडेंत आसलेल्यांक दुखेंत जाणट्यांक शापाय शामाय पसत तूं एक भशेन देवाची भलायकी सगल्यांक तांकां आमी मागता कुडी आत्म्याची भलायकी अदीक करून आमचे सगळे इंतेसांव ह्या वेळार रोगेपणान जें कितें आमी घेवन ह्या मिसान वांटो घेता तें सगळें बापाक खेळ भशेन उबारुया अशें अंकवाद बरी देवाचे माई संगती बागीवन तुजे तिच्या पोटी बागीवन दोम दुतांनी सर्व काली तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां सगल्यांक वांटो दी तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू टाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन Mokal, Baba Buinino, Shapai Shamai, they are the face of God. Jesu kon, ही ओळख भशेन आमकां तांचे सोबे मेवता कित्याक तांच्यांनी आमच्या जिवितांत जायतें करून दवरलां आनी जें कितें करून दवरलां ते भशेन आमकां के भशेन सदांच आमच्या फायद्याक जें आमच्या के भशेन फामिलीन आमकां केलां आयज देवाक आमच्या शापाय शामायक आमी भेटुया तांकां बरी भलायकी आनी जे कोण मरून गेल्यान सर्गीचें सूख तांकां मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवेशन ओतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर राकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरम दुताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकाचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेचे बाबाटाचे दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ
तुझो जियेता आनी राजो चलयताय सासणाच्या सासणा Amen. सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं. मोगान आमी जेजूची शांती एकामेकाक वाटुया क्रिस्ताची शांती क्रिस्ताची शांती देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकलूत कोर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकलूत कोर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दे. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडी रक्त आमी सोलने वरती आमकां शेतोलक सासणाची जीवित मेळो बाबीनो हस्त जेजू आमचो मोग कोत्ता आमचो राखणदार जिविताचो आमचो सांबाळ कोत्ता आमकां पोसता ताजेर विश्वास आनी बोरवोसो दवरून आमी ह्या मिसांत आमी आयला ती सगळी सुभागी सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ह्या वेळार आमचे हात जोडून ह्या जेजूक जो आमचे दोळ्या मुखार आसा आमचे मागणी केरी भशेन ताका उबारुया ताका आमच्या काळजान यो म्हूण मागुया. मोगाला जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तूंच म्हजो मोग कोत्ताय जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवून हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कडसून म्हाका केदीच दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीचे बापा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लय. आंकोर मारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक भरूंक आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावंक हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. फामिलीची मागणी आमी हात जोडून वदिमी घालून हे मागणी खेळ भशेन आमचे फामिली पासत आमी सगळ्यांनी करची. म्हज्या फाटल्यान जाता जाल्यार म्हणचे स्वर्गीच्या बापा तुवें आमकां नाजराताच्या पवित्र गोराबो जिविताचो नमुनो कसो दिलाय जंय मोग शांती आनी संतोष वसता खोल मागण्याचो नीज सांतिस्माचो आनी उपोट संतोषाचो तो जावं. फामिलीचे मागणे तावन सुखांत तशेंच दुखान आमी एकठांय जिवच्याक आमकां आदार दी. दर एका फामिलीच्या मेंबरा सवें जेजूक पळोवंक आमकां शिकय. अदीक करून तांच्या किरकोळ रुपांनी जेजूच्या सांतिस्माच्या काळजां आमची काळजां आपल्या सारकी शांत आनी ल्हानवीक करूंक आनी आमच्या फामिलीची जबाबदारी पवित्रपणान चलूंक आदार दिवं. देव आमचो मोग कोत्ता तेच परी आमी एकामेकाचो अदीक मोग दर दिसा करूंक. तूं बक्षिताय ते परी आमी एकामेकाच्यो चुकी बक्षूंक. मोगाल बापा तूं दिताय ते घेवंक आनी तूं घेताय ते हास्त्या तोंडांत दिवंक आमकां आदार दी. खोटावीन काळजां मोरयेच्या आमच्या संतोषाच्या प्रेस्तावा माग आमचे पासून भाग्यवंत जुजे माग आमचे पासून पवित्र राखण्या बोडव्यानो आमकां सदांच राखात आनी सांबाळात. आमेन. एक आमचे बापा एक नमान मरे सगळे आमच्या फामिली पासत आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
नमान मरी कृपेन ब्ले सर्वेस्पूर तुझे त्यास आश्रममध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझं पूज येसू ओनोद बापा पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदि असा तदा सदाकाल आमेन निमाणी आशीर्वाद सर्वेस्पूर तुमचे सवे असो आणि सोर पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आणि तुमच्या फॅमिलीचेर आपलो आशीर्वाद घालो वचून याच क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां सगल्यांक धाडटा देवाचे वद उपकार Gabriela, sanglaw dewachi ma. Dorpawam kau song kostani rawam chita. Virgo si tuchi, askarin to wamchi. Tu kabulo mata mahimuga. Ami sokli. Burgi tuci, tujas mata nekdayam kasama. Pauta vini, egum sama lole. Auma burgya, tuja sargi rupa. Durgun sokle, amcha gawa moile. Scorge Jesus sarge amka chitra Virgo say tuchi askarin to wamchi tu kabulo mata mahimuga Ami sokli burgi tuchi tujas mata nekdayam ka